तीस वर्षा पास आम्ही धंदा करता तीस वर्षा वरी झाली तीस पस्तीस वर्षा खूप तरी दोऱ्याच्यो बऱ्यो कार्टूनाच्यो आणि कसल्यो कसल्यो खूप तरेच्यो वरायटीज कमीत ते दोन तीनशे वरायटीज दाखवतात. रक्षाबंधनाचे महत्त्व किती आहे? एक पवित्र बंधन भाव बहिणीच्या भितर. आणि कोविडाक लागून किती प्रॉब्लेम बीन झाला? कोविडाक लागून मातशें गिरायक आमकां कमी आहा. पोरी पोरू आमचे सारकेच धांदळ जाल्ले म्हणून त्या फुडें धांदळ आसा. गिरायक कमी सारके. आणि हो सण व्हडे संख्येन मनयतात न्ही लोक. हय, कितें म्हणपाचें आसा? तसो आजून सुद्दां कोविड कोरोना सुदारलो लोक मानव हे साजरो करपाचो दवरिना सण हो बऱ्या हितून साजरो करता. लोक उमेदीन येता हांगा. उमेदीन येता. कितली वर्सां जाली तुमी हें करता? आमकां तीस पस्तीस वर्सां पयलीं आमी ते आसले कोविडा कडेन आतां कितें जालें. कितें म्हत्व ह्या रक्षाबंधनाचें? इट्स अ बॉन्ड बिटवीन अ ब्रदर एंड अ सिस्टर. ओके, सो इट्स अ स्पेशल ओकेजन वेन यू टाई राखी टू योर ब्रदर. जस्ट आई एम प्रे फॉर हिज बेटर बेटर फ्यूचर बेटर लाइफ. सो हाउ मेनी राखी यू विल बी बाय? फाइव फॉर मी, वन फॉर मॉम, टोटल ऑफ सिक्स. ओके, सो हाउ डू यू फाइंड दिस राखीज नाउ? Okay, but a bit confusing what to buy. I mean, which one to buy. Lot of choices. Yeah. So, which one you have in your mind now so far? So far, no. I'm just going through all the shops. So, how you will be celebrating Rakshabandhan? I think at home only. Okay. Tying Rakhi, giving sweets and all. That's it. कसली कसली राखी हाडल्या? राखी म्हणजे कितें आहा आमच्या कडेन अडेचशे, तीनशे, चाळीस. तयारी कशी करता ती? तयारी आतां फक्त नारळी पौर्णिमा, आतां दानवे करपाची. दानवे घालपाची, देवाक घालपाची आनी मागीर मनशांनी घालपाची. रक्षाबंधन म्हत्व कितें आसूं दिसता? आतां ते भावा भयणीचें हें आसता न्हू राखी बांदपाची. म्हणजे भयणी भावाक बांदता राखी, कळ्ळें तुका? अशें. सो आतां आनी हो कितलेशीं वर्सां हे प्रोग्राम चालूच आसता. हय, सण आजुनूय चालू आसा. हय, चालू. तुका कितें दिसता ह्या रक्षाबंधनाचें? ह्या रक्षाबंधना म्हणजे आतां कितें आहा बाजारान मार्केट ना, कळ्ळें? आनी लोक घरा ना. पयलीं आमी गिरायक भरपूर करताले, थंय कोर्टा कडेन आसतना गिरायक आमकां भरपूर जाताले आनी लोकूय पळयतालो. आतां लोक घरा ना. ह्या कोरोनाक लागून सामको जेन्ना फस्ट कोरोना जालो तेन्ना तेन्ना धंदो सगळो बसला. धंदो आतां कांयच ना गोंयांत, कळ्ळें? आनी लोक कितें आहा, लोक आतां मास्क घालूंक जाय, लोक फुडें पाळयना, ताका लागून हो कोरोना चड जालो. आनी पयलीं म्हाजो हो वर्साचो हेतूच धंदो आसलो, थंय कोर्टा कडेन आयताले, कोर्टा बसून आमकां हांगा आयलें. आनी हांगा जाल्यार सामकें गिरायक सामकें बसलें. थंय तरी आमी गिरायक करतले कोर्टा कडेन, आमकां वाट पळोवपाची लागनासली गिरायक खातीर. आतां हांगा वाट पळोवची पडटा आनी गिरायक ना आनी लोकूय भळना. असो सण जातलो? आं, सण आसा चालू आसा आतां कितलेशे वर्सां, पूण आमकां बसचेच पडटा न्हू तयारी. सुनील गांवकर. ओके, तुम्ही ह्या वर्सा रक्षाबंधन कसे मनयतले असे दिसता? आता पळय आम्ही वार्षिक रक्षाबंधन करता, आमकां गिरायक आसता अंदू, म्हणजे हरशी इतली गर्दी आसता आदले दोन दीस अंदू कांयच ना गर्दी, मार्केटूय ना सद्याक, वेव्हार ना सद्या. आतां वार्षिक प्रमाणे धंदो करता म्हणून करता आमी, पूण सद्या मार्केट तशें ना. आनी हांव कितें आतां लोकांक खूब लोकां कडेन पयशे ना, कशें दिवचे पडटले रेडी परवडा ना जावन तशें म्हाल तो दितलो लेट जालो, पूण लोक चडशे 10-20 रुपयांक मागतात म्हणून रेट परवडा ना. आतां कितें आसा दिवचे पडटले. आनी आतां कसली कसली राखी हाडल्या? आमी सगळ्यो हे चायनीज बरें बरें पेटर्न तशें सगळ्यो बरोबर पेटर्न.
कोविडाक लागून मातशें त्रास जाता. कोविडाक मार्केटूच ना धंदो बिजनस ना सद्द्या. आनी कितें करता सद्द्या आतां वाडचे प्रमाण आमी करता म्हणून करपाचें. कित्याक आतां हरशी काल दी अशी गर्दी दोन दिसां लोक घेवन लोक येना मार्केटांत. येता तितलो लिमीट येता घेवन वयता. पूण हें म्हत्व कितें कशें दिसता तुका हें रक्षाबंधनाचें म्हत्व कितें कशें दिसता? रक्षाबंधन हें कशें जावं कोवीड जावं कितें लोक आपल्या भावाचें हें म्हणून हें कर्तव्य करूंक जाय म्हणून करतात आपलें. अशें जावं तें कोवीड आसा आपूण घरा कडेन वचून भयण घरा कडेन भाव घेवन राखी बांदपाक आपलें कर्तव्य करता तेका रक्षाबंधन म्हणटा. हें भयणीचें कर्तव्य. आतां तशेंच भाव बी जाता आमी भाव भयणीच्या घरा वयता. हें आतां भयण आमच्या घरा येता त्या रक्षाबंधन.